दिवचल म्हालांतल्या नानोणे भटवाडीच्या चिरेखणीत बुडून सांतिनेज पणजेच्या मोहित कश्यप ह्या तरणाट्याक मरण आयलें. जाल्यार हेर दोगा जाणां वाटोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश आयलें. हे तिगूय पिकनीक करपा खातीर नानोडेच्या खणीचेर न्हांवपाक गेल्ले तेन्ना उदकाचो अदमास येवंक नाशिल्ल्यान ही दुर्दैवी घडणूक घडली. चिरेखणीत न्हांवपाक वचपाक बंदी आसून लेगीत कांय लोक चोरून वतात, ताका लागून हे प्रकार घडटात. दिवचल तालुक्यांतल्या भटवाडी नानोडा हांगासर आसलेल्या चिरेखणीत बुडोवन एकल्याक मरण आयलें. मोहित कश्यप अशें ताचें नांव जावन आसा आनी तो तरणाटो सांतिनेज पणजे हांगासरलो अशें मेळ्ळेल्या म्हायतीनुसार कळटा. आमकां जी आत्तां म्हायती मेळ्ळ्या तितूंतसून हें लक्षांत येता की मोहित हो आपल्या आनी दोन फ्रेंडा वांगडा नानोडा भटवाडी हांगासर चिरेखणीन आसा थंय गेल्लो पिकनीक करपाक आनी जेन्ना ते न्हांवपाक चिरेखणीन देंवले तेन्ना ते बुडपाक लागले. त्या दोग जाणांक वाटोवपाक यश मेळ्ळें, पूण मोहित हो बुडलो आनी ताका मरण आयलें. थंयसर थळाव्यांचें अशें म्हणणें आसा, जी म्हायती आमकां थळाव्यां कडसून मेळटा ती अशी मेळटा की ह्या तिगांनी ड्रिंक्स केल्ले आनी ह्या ड्रिंक्स केल्ल्या त्या हितूनच ते उदकांत गेल्ले आनी मागीर बुडपाक लागले. ते बुडटना दोगांक वाटयले आनी मोहित कश्यप हेका चिरेखणीच्या उदकांत बुडोवन मरण आयलें. ताचो फुडलो तपास जो आसा तो दिवचल पुलीस करीत आसा आनी ह्या तपासा उपरांत जी अपडेट मेळटली आमी तुमच्या फुड्यान घेवन येत रावतले. पळयत रावात.